आयली आमगेली कोण ती? हांव पातोळी. ओ पातोळी माई, कसन विशेष मागीर तुमकां पळयनशी सुमार समय जालो मू. होय रे, हांव येवचें अप्रूप जालां आतां. 3 म्हयने जाले माये. आमगेले व्यूवर्स सुमार जण नेमगीत आसले ती पातोळी माई खंय चमकली म्हूण सांगून. तुमी खंय गेलेले माये? खंय वचनी रे, हांव हांगा आशिल्लें. म्हाका सुमार समय तुका चिके हेल्थ प्रॉब्लम आशिल्ले, तशी म्हाका व्हिडिओ आनी घालूं जायनी. आनी हांव देवस्थाना चमकलतना सुमार आमगेले वीक्षक तांणी नेमगीत आशिल्लें मागीर तुमगेले व्हिडिओ येतना मू म्हणून. ताकाच हांव टायम ॲडजस्ट करून हांव व्हिडिओ करचे म्हूण देखला रे. तुमी सकट म्हाका सपोर्ट करता न्हय? ॲडजस्ट नाही माये, तें ॲडजस्ट ॲडजस्ट. कसं असो तुम्ही फुडले म्हणके व्हिडिओ रेग्युलरली घालता ती म्हूण सांगिल्ले मस्त खुशी जाली माये. माये, तुमगेले मुखार येवचे व्हिडिओ कंटेंट सेम आसता की आमी कसं चेंजेस एक्सपेक्ट करूयात वा? हां, चेंजस चिके करका म्हण लेखला रे. फुडले म्हणकेची न्ही, चिक्के विंगड विंगड नमुने व्हिडिओ आसता जाल्यार तुमी कसने लॉजिकानी पळोवचें वचचे नजे. जस्ट जनान हसका म्हूण आमी व्हिडिओ करचे. ಒಟ್ಟು ಜನಕ್ಕೆ एक पेपरमिंट मेळ्ळें पुरो. पेपरमिंट नाही माये, ते एंटरटेनमेंट. कसं सांगा माये, ह्या 3 महिन्यान तू तुमगेले इंग्लिश इम्प्रूव जाता म्हणलं केलें जाल्लेलें ना मू. तें हांव इंग्लीश क्लासाक वता आशिल्लें न्हय. हे 3 म्हयन्यांत इंग्लीश क्लासाक वचचें जायनी रे. तशी म्हाका शिकील चिक्कें विसरलां. तें कसन कसन शिकलां म्हणून हांव मागीर व्हिडियोन सांगता. ते व्हिडिओ येवचेक ಸ್ವಲ್ಪ समय जाता. तुमी सकट राखा आनी म्हाका सपोर्ट करका जायत. माये, आतां पावसाडी न्हय, पत्राडे दोन केलें की तुमी? हे पण तर पावसाडीन तो पत्राड खंय म्हळ्यार पानो मेळना रे. आनी बेब्बो वरे ना, खंय गुटूर गुटूर शब्द वरे आयकना. आनी तो गोत आसना. फुडले टायमार म्हाका पत्राड खावन गळ्याक सिरकून व्हडली फजिती जालाल माराया. ताजे मागीर मेगेल बामणान पत्राडे पानां हाडचे रे बायला घर कडेन. तुका जेव्हा मेळ्ळें रे चिके हाण दीत रे. हां, जायत माये, आसल्यार तुमकां हाण दिता. आनी तुमगेले किर्गी सुमार समय देखून हेंच आस. तुमी तो विंगड कलराची किर्गी घालचे कसं प्लॅन आस की? प्लॅन वा, प्लॅन सुमार सकट आसा माराया. म्हाका बरें विंगड विंगड किर्गी घालका म्हण आशा जाता. जाल्यार कसं करचें सांग? हांव कार्टून न्हय, म्हाका तांणी ते किर्ग्यांनी चेंज करका जाल्यार एक्स्ट्रा कितले की दुड्ड भरका. तें पुरो तांकां पापचिके कश्ट जाता रे. आनी मुखार सोनू करचें पुरो. हां, तुमी सांगचें करेक्ट माये, म्हाका अर्थ जालें. आनी तुमी आतां खंयचे तरी एक पर्टिक्युलर डे जावं पर्टिक्युलर टायम म्हाका तुमी व्हिडिओ अपलोड करका म्हूण लेखला की? फुडें आमी बुधवार आनी शनिवार घालचे आशिल्ले 3 घंटे लागी. आतां कसले चेंजीस आसले रे आमी मुखारसून व्हिडिओ जेव्हा सांगता ती. हां, जायत माये, तुमकां ऑल the best. तुमगेले उलोवंक खुशी जालें. तुमगेले व्हिडियोस लायक रितीर येवन तुमकां सक्सेस मेळो म्हणून हांव मागूंक येता. तशींच तुमगेले व्हिडियोस पुरो हांव लायक शेअर पुरो करता. हां, thanks रे तुका. तुम्ही बरे व्हिडिओ लाईक करून शेअर करा ती. आणि पातोळी माई यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करणे जाल्यार आत्तां वचून सबस्क्राईब करा ती. हांव नेक्स्ट व्हिडियोन तुमकां वग्गी मेळटा. धन्यवाद. Thank you.